नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं कौस्तुभ आपटे तुमकां ह्यो प्रादेशीक खबरो दिता. हरवळे पंचायतीच्या वेंचणुके खातीर काल उमेदवारी अर्ज दाखल जाले. 5 प्रभागां खातीर 20 ऑक्टोबराक वेंचणूक जातली. 1 ऑक्टोबर ते 9 ऑक्टोबर मेरेन सकाळी 10 ते दनपारां 1 मेरेन उमेदवारी अर्ज भरपाची मुजत आसा. 5 प्रभागांपैकी 2 प्रभाग बायलां खातीर राखीव आसा अशी माहिती राज्य वेंचणूक आयोगा कडल्यान मेळ्ळ्या. हरवळे पंचायतीचो कार्यकाळ 18 ऑगस्ट 2024 सोंपिल्ल्यान पंचायतीचेर प्रशासकाची नेमणूक जाल्या. हरवळेच्या 5 प्रभागांमदीं 2091 मतदार आसात. 10 ऑक्टोबराक उमेदवारी अर्जांची छाननी जातली. 11 ऑक्टोबराक दनपारां 2 मेरेन उमेदवारी अर्ज फाटीं घेवपाक मेळटले. 20 ऑक्टोबराक मतदान जातले. त्या उपरांत 21 ऑक्टोबराक मतमेजणी जातली. साश्ट म्हालांतल्या ओर्ली पंचायतीच्या प्रभाग 7 आनी केपें म्हालांतल्या मोरपिल्ला पंचायतीच्या प्रभाग 6 खातीर 20 ऑक्टोबराकूच पोटवेंचणूक जातली. ओर्ली आनी मोरपिल्ला वेंचणुके खातीर एकूय उमेदवारी अर्ज दाखल जावंक ना. 5 प्रभागांपैकी 2 प्रभाग बायलां खातीर राखीव आसात. वास्को शारांतल्या 3 ट्युरिस्ट टॅक्सी संघटनांनी काल वास्कोचे आमदार दाजी साळकार हांची भेट घेवन तांचेर जावपी अन्याय पयस करपाची मागणी करून ह्या संबंदीचें निवेदन आमदार साळकर हांकां दिलां. दाबोळेच्या विमानतळावेली पॅसेंजर विमान सेवा कमी जायत सावन भाडें मेळप कठीण जालां. मुरगांव बंदरान पर्यटकांक घेवन क्रूज बोटी येवपाक लागिल्ल्यान मुरगांवांतले टॅक्सी धनी वास्कोकारांक पयस दवरून पुराय धंदो आपणाल्या ताब्यांत दवरता. रेल्वे स्टेशना भायर बेकायदेशीरपणान मिनी बसवाले पर्यटकांक घेवन वतात. अशें जावपाक लागिल्ल्यान टॅक्सीचो वेवसाय बंद पडपाची भिरांत उप्राशिल्ल्यान मध्यस्थी करपाची मागणी ट्युरिस्ट टॅक्सी धन्यांनी आमदार साळकार हांचे कडेन केले. इतले मजगतीं हो प्रस्न आपूण मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत आनी येरादारी मंत्री माविन गुदिन्हो हांचे मुखार मांडपाचें उतर आमदार दाजी साळकर हांणी टॅक्सी धन्यांक दिलां. फाटल्या 2-3 दिसांत दक्षिण गोंयांत वट्टत 1312 भाडेकारांची तपासणी जाली. हातूंतले 1242 जाण भाडेकार जाल्यार 70 जाण लोकांच्या घरांत काम करपी कामगार आसात अशी माहिती दक्षिण गोंयचे पुलीस अधीक्षक सुनिता सावंत हांणी दिल्या. कोलवा, वास्को, वेर्णा, फोंडा आनी म्हार्दोळ ह्या 5 पुलीस स्टेशनांच्या मर्यादेत चडांत चड भाड्याक रावपी मेळ्ळ्यात. तातूंत फोंडा पुलीस स्टेशनाच्या अधिकार क्षेत्रांतल्या सगळ्यांत चड 262 भाडेकारांचो आस्पाव जाता. ते उपरांत वेर्णा 220, कोलवा 198, वास्को 180 आनी म्हार्दोळ 127 भाडेकारांची नोंद जाली. हेर पुलीस स्टेशनांच्या आवाठा भितर मेळपी भाडेकार तुवेन उणे आसात. निरोगी जिणे खातीर पर्यावरण नितळ आसपाची गरज आसा. तशेंच गोंय हें पर्यटन थळ आशिल्ल्यान पर्यटकांक आकर्शीत करपा खातीर सुविधां सयत नितळसाण म्हत्वाची आसा अशें पंचायत मंत्री माविन गुदिन्हो हांणी सांगलें. गुदिन्हो काल खोर्ले म्हापशेच्या सारस्वत एज्युकेशन संस्थेच्या श्रीधर काकुलो वाणिज्य आनी वेवस्थापन महाविद्यालयात आयोजीत स्वच्छता ही सेवा मोहिमेच्या समारोप कार्यावळीत उलयताले. गोंयांत कोयर वेवस्थापन आनी प्रक्रिया करपाची सुविधा आशिल्ल्यान गोंय कोयर मुक्त जावप शक्य आसा, पूण ते खातीर नागरिकां सयत थळाव्या संस्थांनी यत्न करपाक जाय अशें सांगून तांणी चिखली आनी बोगमाळो गांव नितळ आनी हरीत करपा खातीर केल्ल्या यत्नांची म्हायती दिली. गुदिन्हो हांणी ग्रामपंचायत वाठारांतल्या कोयराचें योग्य तरेन वेवस्थापन करपा खातीर गटविकास अधिकाऱ्यांनी पंचायत प्रशासनाक सहकार्य करपाचो उलो मारलो. गोंय विधानसभेचे उपसभापती आनी म्हापशेचे आमदार जोशुआ डिसोजा हांणी आपल्या उलोवपांत लोकांनी आपलो वाठार नितळ आनी कोयर मुक्त दवरपाचो उलो मारलो. ह्या वेळार स्वच्छ भारत नितळ गोंय विशयाचेर चर्चासत्र जालें. ह्या कार्यावळीत उत्कृश्ट नितळसाण कामगार, उत्कृश्ट पंचायत तशेंच गटविकास अधिकाऱ्यांचो सत्कार जालो. म्हापसा नगरपालिकेचे नगराध्यक्ष डॉ. नूतन दिचोलकर, पंचायत उपसंचालक कृष्णकांत पांगम आनी हेर अधिकारी ह्या वेळार हाजीर आशिल्ले. सुरवेक पंचायत उपसंचालक प्रसिद्ध नायक हांणी उपस्थितांक येवकार दिलो जाल्यार उपसंचालक फियोना कार्दोज हांणी निमणे उपकार मारले. गोवा कोंकणी अकादेमी आनी सृजन संवाद गोवा तशेंच गोवा विद्याप्रसारक मंडळाचे डॉ. दादा वैद्य शिक्षण महाविद्यालय फोंडा हांणी जोड पालवान कोंकणी साहित्यकार तशेंच ज्ञानपीठकार रविंद्रबाब केळकर हांची जल्मशती कार्यावळ आंखल्या. हे निमतान 5 ऑक्टोबर विद्यापीठ आनी महाविद्यालयीन विद्यार्थ्यां खातीर रविंद्रबाब केळकर हांच्या साहित्याचेर प्रस्न मंजुषा सर्त GVMS डॉ. दादा वैद्य शिक्षण महाविद्यालय फोंडा हांगा शेनवारा सकाळी 9:30 वरांचेर सुरू जातली. गोंय विद्याप्रसारक मंडळ कार्यकारी समिती अध्यक्ष कृष्णा शेट्टे ह्या सुवाळ्याक मुखेल सोयरे म्हूण हाजीर आसतले. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.